बऱ्याच तेंपा उपरांत काणकोणकारांक मेकळो स्वास घेवपाक मेळटलो. शुक्रारा चार रस्तो ते माशे मेरेनच्या बायपास रस्त्याचे उक्तावण केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी करपाचो आसा. तेच बरोबर तीन पुलांचे उक्तावण जातले. आदी चार रस्त्यार आनी उपरांत माश्या कांय सुवातांचेर रस्ते नेमिल्ल्यान आनी राखणे वण्टी कोसळिल्ल्यान ताचें उक्तावण फुडें धुकलचें पडिल्लें. अडचणींचो मार्ग टाळून हो बायपास दर्यादेगेच्यान वतलो. तळपण, गालजीबाग आनी माशेचे पूल जाल्ल्यान सुमार 15 किलोमिटरांचे अंतरय हो बायपास वाटायतलो. मंगळारा मुख्यमंत्र्यान रस्त्याची आनी पुलाच्या उक्तावणाची घोषणा केली. येता त्या 29 तारखे दिसा म्हणजे काणकोणा बायपास फ्रॉम द काणकोणा चार रस्ता टू द काणकोणा बॉर्डर म्हणजे विचित्र कारवार रोड स्टार्ट जाता थंयसर विचित्र 21 किलोमिटर रोड विच इज ऑलरेडी कंप्लिटेड आनी ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर द रोड एंड ट्रांसपोर्ट मिस्टर नितीन गडकरी जी हे इनॉग्रेशनच्या कार्यक्रमांक हे 29 तारखे दीस येता. सकाळी 11 वरांचेर चार रस्ता हांगासर ताजें इनॉग्रेशन जातलें. आमचे काणकोणचे आमदार फॉरेस्ट कॉर्पोरेशनचे चेअरपर्सन बाबीजदोर फर्नांडीस स्वता हांव बाकी मिनिस्टर्स आमचे ते इनॉग्रेशनच्या कार्यक्रमांक हाजीर आसतले. म्हादीवेल्यान कांय पक्षांनी आनी संघटनांनी एकठांय येत आंदोलन सुरू केलां. तांचेर मुख्यमंत्री फुरियोज जाला. गोवा फॉरवर्डाचे पिटिशन एनजीटीन भायर मारिल्ल्याचे तो म्हणटा. म्हाका केंद्र सरकारचेर विश्वास आसा, म्हाका प्रकाश जावडेकरांचेर विश्वास आसा आनी हांव परत सांगता म्हणजे कोणी फुकटची क्रेडीट घेवं वयचें न्ही. आमी थंय चार जाण गेले आनी अच्छे अच्छे थंय हे बोर्ड दाखयले म्हणून जालें हें म्हणचें न्ही. हांव सांगता म्हाका विश्वास आसा की ज्या पद्दतीन जाय जाल्यार ती ऑर्डर जी आसा पळय तो एनजीटीन गेला म्हणून सांगतलो तेजी ऑर्डर भायर मारल्या वयल्यान तेणी त्रासांत उडयल्या. परत सांगतलो आतां तूं ऑर्डर काड आनी पळय कितें जाल्या ती एनजीटीतली एनजीटीतली ऑर्डर नीट तुमी वाचल्या उपरांत तुमकां कळटलें. जो सांगतालो आपूण एनजीटी कोर्ट शिता फुडें मीठ खावचें न्ही कोणी. खण प्रश्नावेल्यान बरेच तेंपा सावन आडावन उरिल्ली नियाळ घेवपी याचिका 15 डिसेंबरा आदीं कोर्टा मुखार येतली अशी आस्तय मुख्यमंत्र्यान उक्तायल्या. 15 डिसेंबरा पयली येतले. And who is representing the state in that mining thing? Who is representing the state? It is a panel of advocate. Okay. AG is involved. Yes, of course. Of course. परवरीच्यान आमचा व्हिडिओ पत्रकार यशवंत परब.